रस्त्याचेर एक्सिडंट जालो म्हणून कोण केन्ना रस्तो बंद करिना. तेच भशेन सरकारान घसघशाचेर वचपाक घातिल्ली बंदी फाटीं घेवची अशी मागणी पर्यटकांनी केल्या. आयतारा दूदसागर घसघशाचेर गेल्ले पर्यटकांक अर्दे वाटे वयल्यान पुलिसांनी परतून धाडिल्ल्यान पर्यटक बरेच बेजारले. पळयात हो स्पेशल रिपोर्ट. कुछ ऑफिशियल आदमी का रहेगा तो कुछ हो सकता है. ट्रेन में भी अनाउंस कर रहे थे, मतलब बेलगाम स्टेशन पे भी. आधे रास्ते आए ना तो ट्रेन में आना शुरू हो गया, आगे जाना तो मत. भरोसा अभी करना हमारे उधर फोर्स है, उधर जाने भी नहीं देते. संभव नहीं. और क्या है, वीकेंड है तो सैटरडे संडे पूरा यूथ है, पूरा पूरा का पूरा यूथ. उतरे, फिर वापस जाते अब. क्या बोल रहे हैं उधर? नहीं छोड़ रहे. क्या रीजन नहीं बोल रहे. पुलिस है, नहीं छोड़ रहे. हाँ, कुछ रीजन नहीं बोल रहे. वहाँ सुबह में 7 बजे थे. 7 बजे. तुम किधर से आए अभी? हम गंगावती, कर्नाटका. कर्नाटका. अभी ज्यादा लोग किधर से आए हैं जो? बेलगांव, सब जगह से आए. और बराबर 3000 लोग थे. 3 लाख. बाकी, यहाँ पे मुझे मैं बात किया, मैं यहाँ पे बात किया कि मतलब क्यों ऐसा हो रहा है, ऐसा की तकलीफ़ क्यों हो रहा है, मतलब बाहर के लोग जो आ रहे हैं उनको क्यों तकलीफ़ आप दे रहे हो? तो मुझे यहाँ पे बोला गया कि दो लोग यहाँ पे कुछ कौन से तो फॉल्स में मर गए करके. तो मैं क्या बोलता हूँ, दो लोग मर गए तो 20,000 लोगों को, 2 लाख लोगों को, पूरे इंडिया के 140 करोड़ को लोगों को आप तकलीफ़ दोगे क्या? वो उसके ऊपर प्रोटेक्शन लो, उसके ऊपर कार्रवाई करो, स्ट्रिक्ट करो एक्शन. जैसे अभी रोड के ऊपर एक्सीडेंट होते हैं डेली, कितने तो एक्सीडेंट्स होते हैं, तो पूरा आप रोड बैन करोगे क्या? रोड बंद करोगे क्या? वैसा तो पॉसिबल नहीं है. ट्रेन एक्सीडेंट हो गया परसों ही, जैसे कि पिछले में एक दो तीन महीने में, तो पूरे ट्रेन बंद कर दिया क्या? प्लेन क्रैश होता है, पूरा प्लेन बंद कर कर दोगे क्या? बसेस का, गवर्नमेंट बसेस एक्सीडेंट्स होते हैं तो पूरे बसेस आप बंद कर दोगे क्या? ऐसा नहीं चलेगा. आप सोचो, आप सरकार, आपको हमारे लिए हमने बनाया है, ना ही ना कि हमें मतलब पब्लिक को तकलीफ देने के लिए नहीं बनाया है. तो गवर्नमेंट जो है पब्लिक के लिए है. पब्लिक का आप सोचना चाहिए, वो आपका फ़र्ज़ है. हांव आसा कुळ्या रेल्वे स्टेशनाचेर आनी तुमी आयकलां आसतलें की मैनापी हे वॉटरफॉलाचेर दोग जाण बुडोन मेल्ले. तेन्नाच्यान वॉटरफॉलाक ट्युरिस्टांक वचपा खातीर बंदी घातलेली आसली. पूण खंय तरी सरकाराचें फेलियर जालें की दुधसागरार जे लोक वयतात, ट्युरिस्ट वयतात, तांकां खंय तरी सांगपाक फेल जालें. ते कारणान हे दुधसागराचेर आयज सकाळ पासून 2000 ते 3000 लोकांची गर्दी पळोवपाक मेळ्ळी आनी ते खातीर जे प्रशासन आसलेले तेंगे एकदम भागदौड जाली. आनी आतां तुमी पळोवंक शकता, जे आरपीएफ आसलेले पोलीस, तेणी हे ते ट्युरिस्ट जे वॉटरफॉलाचेर वयताले, गर्दी जाल्ली, तांकां धांवडून हांगा धांवडून धांवडून मारलेले आसात. तशेंच ते सगळे येवन आतां रेल्वे स्टेशनाचेर येवन बसलेले आसात आनी तुमी पळोवंक शकतात, कितलेशेच लोक ट्रेनीची वाट पळयतात. पूण हांगा एक प्रशासन स्टेशनाचेर येयल्ले आसात. तशेंच प्रशासनान हेज्या फुडें दखल घेवपाक जाय की अशी ही चूक जी आसा, खंयचे नोटिफिकेशन काडपाची जावची न्हू आनी जे ट्युरिस्ट येता तांकां पूर्ण म्हायती हेजे बद्दल मेळची. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरेश सतरकर.